Hi everyone, welcome back to channel. सगळीं कशी आहा तुमी? सो एक बरी खबर आहा, जे लोक दुबय आनी अबुधाबी काम करताय तांकां. For the first time Etihad Railway officially launch जाल्या आनी it's a national passenger rail service in the UAE. So आतां तेदूस तेजें इनॉग्रेशन जालां आनी तेंचेर ऑपरेशन ऑलरेडी सगळें स्टार्ट केलो आहा from Abu Dhabi to Fujairah. आनी तेजो जो टायम डिस्टन्स आहा तो जावन आहा 1 our 40 minutes. ह्या टायमा भितर तुमकां ती फुजेरा पावतली. इतले कडेन सावन आतां तेंच्यांनी ही सर्वीस स्टार्ट केलो आहा. तेजे उपरांत मागीर सेप्टेंबरान दुबाय, मागीर सारजा, हे सगळे जे आनीक हें आहाय, तेंगेले मेट्रोस आहाय, थिंगाय बी ती कनेक्ट करता मागीर. ओके, अंटील सेप्टेंबर एंडींग पासून हे भाशेन तेंच्यांनी आतां सगळो रिपोर्टार दिला सद्या. पूण भितर तेंचे ट्रेनीन बरी फेसिलिटी आहा, वायफाय आहा, मागीर तुका गॅरंटीड सीट आहा आनी सगळे बरी फूल हें आहा. कळ्ळें तुका न्ही? हांव सायडी थोडे फोटो लायता, मागीर तुमी चॅक कराय. आनी हे रेल्वेचें इनॉग्रेशन जुनाचे 30 तारखेर जालोलें, 2026. ट्रेनी जो प्रायस आहा टिकेटीचो, तो जावन आहा कम्फर्ट क्लास 55 दिराम आनी प्रिमियम क्लास 120 दिराम. हे भाशेन हें आहा. तुमचें जाय जाल्यार मागीर ऑनलायनीचेर वचोन चॅक करपा जाता. आनी ट्रेनी जी स्पीड आहा न्ही, ती जावन आहा 200 kilometers per hour. ही आतां तेंच्यांनी हितून रिपोर्टान दिल्या. सेप्टेंबरा 30 तारखे सावन जुमेरा गोल्फ स्टेट्स आहा ती, मोहम्मद शेख जायद बीन रोड आहा, थिंग वयतली. सो डिसेंबरा 30 तारखेर जीसीसी जे कंट्रीज आहाय थिंगाय बी कनेक्ट जातो म्हणलें तेंच्यांनी. आनी मार्चा 30 तारखेर सारजा युनिवर्सिटी आनी सारजा जो एअरपोर्ट आहा थिंगाय बी वयतली. सो ही रेल्वे सर्वीस आहा न्ही, ती आतां अक्रॉस युएई वचपा आहा. सो ही बरी आहा रेल सर्वीस म्हणल्यार, कित्याक ताका न्ही कार्गोय बी आसता. एतिहाद रेल्वेन कार्गोचीय बी हें केल्या. सो हांवें आतां कुवेटकूय कुवेटूय चोयलोलें, कित्याक थिंग न्ही आतां रस्ते कोत्ताय, लायक ओमान, दुबाय, सावदी, बॅरीन, कातर, आख्खे जी जीसीसी कंट्री आहा न्ही, ती सगळ्या लिंक जातली. हे भाशेन तेंगे आतां प्रोजेक्ट चलता. पूण हें फ्युचर मागीर कळटलें, हुंयसान खूंय वयता आनी कितें वयता ती. सो कुवेट सान पसून जालें जाल्यार इवन आनीक बरें जातलें. अबुधाबी टू दुबाय वचपा जस्ट 30 मिनट्सांनी ती पावता खूंय आनी तेजी स्पीड जावन आहा 350 kilometers per hour. So wow, it's a good. इतू स्पीड आहा म्हळ्यार फास्ट पावतली दुबाय. आनी इवन मागीर चोय, आख्खे दुबाय कनेक्ट जाली, मागीर सारजा बारजे कनेक्ट जालें जाल्यार तुमकांय मागीर बरें पडटलें एअरपोर्टार बी खूंय वचपा आनी खुंयचे सारजा तरी एरियान वयतलो जाल्यार, जावं अबुधाबी आनी खूंय जाल्यार. आनी बेस्ट थींग, एतिहाद रेल्वे जी आहा आनी एपूय आहा, एन्ड्रॉयडूय आहा आनी आयओएसूय आहा, दोनूय आहाय. सो तेंगे जे टिकेट्स बी आहाय, ते जे एतिहाद आवटलेट्स आहाय थिंगाय बी तुमकां मेळटली. ऑनलायन हेजेर, ऑनलायनीचेर गेल्या ओर डायरेक्ट पासून तुमच्यांनी मोबायलार बूक करपा जाताय. सो सर्वीस म्हणटा बरी आहा. तुमी केन्नाय वयता तेन्ना सर्वीस यूज कराय आनी एक युनीक एक्सपिरियन्स घेयाय थिंगाचे, अबुधाबी टू फुजेरा. आनी जेदोना मागीर बाकी सगळे सिटीज तेका कनेक्ट जाता न्ही, जितले 11 सिटीज आहाय ते आख्खे रिजनान, सो ते बी मागीर जालें म्हणटूच मागीर तुमकां आनीक बरें एक्सपिरियन्स मेळटलें. सो ऑलरेडी जायते जाण लोकांनी आतां ट्रॅवल केलां आनी तुमकांय घडये जायते जाण खबर आसतली, पूण हांवें एक अपडेट दिवपा अशें करून एक विडियो केला. ओके गायज, सो एक बरी सर्वीस चोय. आनी दुबय ऑलरेडी एक हें आहा, मेट्रो आहा, रेल्वे आहा चोय, तुमी जायते जाण चोयल्या, शेख जायद रोडार बी ती आहा ती. ओके, सो इतलें आहलोलें गायज अपडेट. आनी बाकी कितें आनीक तरी आहा जाल्यार मागीर हांव तुमकां सगळें सांगोता. सद्या इतलें. बरी करून तुमी आनी हेजो सगळो फूल विडियो आहा, तो सगळो हितून घालता. तुमी जाय जाल्यार मागीर चॅक करूय सगळी जी फुली ट्रेनी हें आहा तो. Okay, take care friends.